एंट्री आहा पळय, थंय 2 घरां आहा. आमी कितें करता, सदांच टायम बाजारा भायर सरलो, सकाळ भायर सरता हांव 8 ते 8:30 पयलीं भायर सरता. एक जालें, तेज नंतर एक दीस हांव टायमार पावता, एक दीस खंय गेले कडेन लेट जाता. मागीर लेट करून गेलो न्ही, रातीन सारकें रोडाचेर रावप आनी ते अशें पळोवप, मांडून पळोवप आमकां. कोण म्हणटा? गवेरेडे? गवरेडे मनीस न्हू, कळ्ळें. गवरेडे. आनी आमी भिन अर्द अर्द वर गाडी उबी करून पार्क करून पळोवप तांकां. मागीर दिसान दिसान सुद्दां? दिसान न्हू, रातीन 9 9:15 नंतर. आनी मागीर कितें करता, मागीर ते हळू सायडीन वयता. सायडीन गेले म्हणटकीर मागीर आमकां वचपाक चान्स पडटा न्ही, म्हणटकच आमकां ती जाली संवय. आनी केन्ना समज तो एक गवरेडो जर केन्ना कितें जालो उरलो, केन्ना हांगा उडी मारीत म्हूण सांगू आतां. जखमी बी जाल्लो उरलो? जखमी जालो उरल्यार कांय सांगू जायना, इतलें डेंजर हें न्ही जनावरां. फॉरेस्टा बी खबर ना ही गजाल आतां? फॉरेस्टाक खबर आहा, आनी फॉरेस्ट नायट करतात तांकां मेळटा बी, पूण ते जिपीन नायट करता न्ही, ते जिपी भरले उरता, तेंगे जिपी, पूण जिपी जोडा ते पयलीं वयता. पूण इतल्या भरलेल्या गांवां आतां भुरगीं बी भोंवता तेन्ना कसो जावप आतां? भुरगीं भोंवता म्हळ्यार कशें आहा पळय, भुरगीं भोंवता म्हळ्यार खंयची इस्कॉल व्हड भुरगीं आहा, ल्हान कोण भोंवत ना. ल्हान भुरगीं तशीं गाडी वयता न्ही तांकां इस्कॉलाच्यो, त्या गाडयांचेर वयता न्ही तीं. आनी सांगू जायना केन्ना भुरग्यांक बायकांनी कितले जाण वयता. आमगे घरा कडेन सगळे बायकांनी व्हरची पडटा, आमकां आनी बस वचना, बस बी कांय ना थंय. भुतपाली तूं जाणा आसतलो, तूं आयकून तरी जाणा आसतलो, कळ्ळां तुका? अशी परिस्थिती आहा सद्या. डेली आसता गवेरेडे आसा, चालू आसा. फॉरेस्टर नायट करपाक करत आहा, कळ्ळां तुका? पूण तेमगे ते कितें आहा, ते जिपीन गेले ते खूब जाण उरता, 8 जाण बी, ते जिपी आतां ते सायडीन गेले रावले, ते पूण कितें करतले ते? आनी कितें उपाय आहा तांकां? तेंच्या आनी कांय करूं येना तांकां, धरपाक तेमकां धरूंक मेळना ते, अशी परिस्थिती आहा. आमी आज आसात आमोणे खोतिगांव हांगा. हांगाच एक इन्सिडंट घडलो, एक गवे रेड्यान गाडयेचेर एटॅक केलो. अनिकेत वेळीप हो आमोणेच्यान असो ह्या तर ह्या दिशेन वयतालो आनी ते 3 पॅसेंजर आशिल्ले तेगे गाडयेन, अनिकेत आनी आनी 2 पॅसेंजर आशिल्ले. तेन्ना ह्या जाग्यार जेन्ना तो पावलो, ह्या कुंपणा वयल्यान गवे रेडो, जो एक जवळ जवळ 5 फुटांचो गवे रेडो असो तेणें सांगलें आसा आमकां, तेणें तेज्या गाडयेच्या बॉनेटाचेर तेणें एटॅक केलो आनी ग्लास फुटलो इमिजिएट. तो इंजर्ड जालो आनी तेज्या बॉनेटाचेरच कितले वेळ बसून रावलो. तेणें गाडी हालयतकीर शेवटाक तो सकयल पडलो. कितले वेळ तो हांगा आशिल्लो. भंयभीत जाल्ल्या अनिकेतान गाडी शेवटाक फुडें व्हरून दवरली. गाडयेचो तेजो फुडलो दर्शनी भाग आसा तेजो चक्काचूर जाल्लो आसा. हो धक्को इतलो जबरदस्त आशिल्लो की तेजी दोनी दारां सुद्दां ओपन जायना जाली. तेणें गाडी आतां कामां व्हरून दवरलेली आसा. हो गवो रेडो नेमको कितें खंयच्यान येतालो हेजो शोध घेतलो गांवच्या लोकांनी. हांगा लागींच्या परिसरांत तेणी शोध घेतलो. इतलो व्हडलो गवो रेडो इंजर्ड जाल्लो आसा तेन्ना लोकांच्या भितर आतां भंयाचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा.